हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी आहाय? हांव हा बरें. आनी हांव आयज न्हू तुमकां चिकन विंडालो करूं दाखयता, तेजी रेसिपी. ओके, आनी हांव कित करून करतां. ओके, आनी तेजे पासत न्ही हाफ चिकन घेयलां. हाफ चिकन घेयलां, तें आतां हांव मॅरिनेट करता. ताका हांव पयलीं मीठ लायतां, धुवन साफ करून घेयलां तें हांयें. आतां न्हू ताका मीठ लायतां आनी आलें लसणा पेस्ट घेयला 1 टेबल स्पून. आनी इल्लोसो न्ही इल्लोसो वडी पीठ घेता थोडोसो. ओके, आनी थोडीशी न्हू 3 टेबल स्पून अशें हांव विनेगरी घातां, कित्याक म्हाका आज लिंब ना. ह्या दिसा म्हाका ऑर्डर आसली, मगे लिंब काबार जाला. तुमच्या लिंब देखून लावपा जाता. हांव इदीशी विनेगरी लायता, आली टेस्ट येवपा. एका एक आमटाणी असो आमटाणी पोत पोवन येवपा इल्लीशी. ओके, आनी तें अशें करून मिक्स कोता. मिक्स करून हांव एक मुगे तो मसाल काट म्हळ्या हांव हें कोता. मुगे मसाल काडून घेता, मसाल दाखयता तुमकां. तो आटिता पियाव बियाव कातून करून हांव मागीर तें फ्राय कोतो मातशें. आतां हांवें तेका मसाल घेयला विंडालो. 5 हांयें काश्मिरी सांगे येयले आनी इल्लीशी आमटाणी घेयल्या. आनी 1 टेबल स्पून हांयें साकर घेयल्या. 1 टी स्पून इल्लेशें उणें, 1/2 स्पून उणें वड्डी पीठ घेयला. आनी हो चिकन मसाला एवरिस्टालो असो येसोलो एवरिस्टागे चिकन मसाला तो घेयला. इल्लोसो 1/2 टेबल म्हणजे 1 टी स्पून असो. ओके, आनी मागीर हें घेयलें कालापूर घेयलें. कालापूर हांयें तीं 5-6 आहाय चिमटी बोजिरी आहा. आनी 1 इंच तिके कुडको आहा. आनी दाबार अशी मिरी आहाय. आनी हे बारीक आहाय म्हूण हांयें 10 इंच लसूण घेयल्या. आनी 1/2 इंच लस हें घेयलां आलें. ओके, हें हांव आतां घान आटयतां. आनी तितून हांव 3 टेबल स्पून सॉस घातोलें, टोमेटो सॉस घातोलें. ओके, आनी इदीशी इनागरी घातोली, चड घालपा ना इनागरी, एक टेस्ट आयशी. आनी हेर हांव तें उदकान हांव हाडटोलें. आतां न्हू वचो मुगे मसालो आटून जाला, अशें करून बारीक आटून घेयला. ओके, आतां हांव न्हू मातशें चिकन भाजून वयता. आतां हांयें न्हू कायल तापोवन दवरल्या. आतां तें चिकन हांव न्ही तोडसून घेता. हांव न्हू हें चिकन फ्राय अश म्हूण कोना, म्हळ्यार तेजें न्हू उदक सोडप तें मान घेता. कित्याक मसाल्यान घायल म्हणटरी ते सगळो मसालो मागीर उदक सोडलो आसता. मसाले आम घेताय ते दोना हें तोडसून घाली तूं विंडालो आहा तेंच पूण तोडसून घाली तूं. आनी तेजे उदक मान मागीर मसाल्यान घायल जायल न्हू तें बरें जाता. ताका लागून हांव तें न्हू 10 मिनट्यो मिडियम उज्याचेर तोडसून घेता. तेजे उदक मान घेता, उदक आसत तें सुकयता. ओके, तें उदक आहा तें सगळें हें उदक सोडप तें सुकयता. मिडियम उज घेता आनी 10 मिनट्यो. आतां न्हू तेगे उदक ड्राय जालें, तयार तें जाता. ताका लागून तें स्लो करून हें हांव काडटां. न्हू आनी तेच कायलींक इदेशें तेल घाता. आनी इल्लेशें पियाव भाजून घेवपा जाय. आनी न्हू इल्लीशी करीपात घाता हांव, थोडीशी करीपात हें कोता.
आता हूँ पिया होगा आता ये धाकटे आए स्मॉल साइज नो तीन पिया हो गए ले अंते जाओ वणमा ताता मासे झाला आणि मासे भाजून घेता बरो भाजला बर जाता कांदो आणि मासे भाजून घेता आतनम गेलो पिया भाजून येला बरो फ्राय करून गेला ओके आता हांव तितून मसाला आटील तो घाता मसाला आटील तो घाता तो मासे भाजून घेता मसालो कित्याक तितून सॉस गायलो हाय हाडपा ताका लागून तो मासे रोस्ट करून काडा आता न्हू हो मसाला हे एक दोन तीन मिनट न्हू भाजून घेयला कित्याक ताका न्हू सॉस गायलो आसलो हांवें ताका लागून हांवें तो भाजून घेयले तूं हांवें टोमाट गायलो ना मसाल्या सॉस गायलोलो ताका लागून ओके आतां हांव तितून उदो घान हांव तेजे मीठ बीठ घान ते टेस्ट कोता आनी कितें जाय तें तुमगे टेस्ट मागीर तुमी घालपाचे आनी तीख तुमकां जाय आनी तीख घालपाक जाता तीख जाल जाल्यार सॉस घालपाक जाता विनेगर घालपाक जाता ओके मुगे आनी ते सगले हांव चॅक कोता आनी जाय जाल्यार घालपाचें कित्याक हांव एके पाटी घाता सगले सुमरान एके पाटी घाता तेजे मुगे जाता फकत मिठा मातशें चोवपाक जाय आत न्हू हे मुगे हे मसाला अशें फरकत येयला आनी तितूनय थोडेशें मीठ घाता कित्याक मुगे चिकन आसोता मीठ आनी आतां न्हू हांव चिकन घालून बॉयल कोता हांव तें चड पातळ दवरना आनी ताका हांवें सगलें तुमकां दाखोवन गायलो तेजेरय आहा आनी कांयच हांवें ताका मसालोय गायलो ना ना इनाग्री कितें सांगलो तितलेंच आनी सॉस सॉस बी सगलें तें घायलो तेतलेंच आनी हांवें हांवें कांयच घायलो ना आनी म्हाका घालूंक पडना कित्याक ताका सगलो टेस्ट आहा सारको कित्याक हांव तो सुमरान सगलें घात तें मागीर तें सारकें जाता ओके आनी ही कोंबी न्हू एक हांवें ती हाफ कोंबी घेयल्या हे कोंबी न्हू हांवें सांगूंक ना पयलें ही कोंबी हाफ कोंबी आहा मुगेली आतां मुगेले विंडालो रेडी जालां चिकन आनी हांवें चिकन घालून न्हू चिकन घालून हांवें 15 मिनट बॉयल केलां आनी उगत दवरून बॉयल केलां कित्याक तें मातशें दाट जावपाक जाय म्हूण चोय आतां मुगेले हें रेडी जालां चोय दाट जावन येयलें तें चोय ओके आतां हांव उजो बंद कोता आतां मुगेले चिकन विंडालो रेडी जाला तुमी बी मुगे रेसिपी ट्राय कराय थँक्यू फ्रेंड्स बाय फ्रेंड्स.